कॉंग्रेच्युलेशन दिपालीक आणि सांगपाचें म्हणल्यार दिपालीबाईन ऑलरेडी सगळे कडेन आसा ते अनअपोज इलेक्ट करून दिले कडेन आसा सगळे कावन्सिलरांनी तेणी सगळ्या सांगले कडेन आसा आपूण एकमतांनी आपूण केपेचो विकास जो उरला जो खंय अडखण उरला तो आपूण पुराय कंप्लीट करतले हे आश्वासन दिले कडेन आसा थोडेच तेज्या लक्षाक आमी दितलेच कावन्सिलर एक्स चेअरपर्सन बी आसा बाकीचे आसात बाकीची जी कामां पयलींची कावन्सिलरांनी केल्या ती रुटीन वर्क आसता पयलीं आमी बीन मार्केटांतलें तें इनॉग्रेशन मातशे टायमार जाल्लें मागीर ताचे फाटल्यान आनी कावन्सिलर येयले तेणी कंप्लीट केलें इनॉग्रेशन फावंडेशन घातलें इनॉग्रेशन सुजितान तेणी केलें आतां तेजी ऑप्शन जो मोठो प्रोजेक्ट आसा केपेकारा खातीर जी बिल्डींग तशीच उरल्या ती म्हाका दिसता दिपालबाई आमी सगळे एक जावन 6 म्हयन्या भितर 3 ते 6 म्हयन्या भितर सगळे थंय ऑप्शन काडून थंय रिहेबिलिटेट जातले कसलोय कोणाचे अन्याय जायनासतना ते करतले तशेंच तेगेले गार्बेज प्रॉब्लम्स जे आसात जे रस्त्या सायडल्यान पडले कडेन आसा जो आमचे केपेकारांनी ग्रूप केले कडेन आसा ज्यो कितें कमतरता आसा तितून ते भितर ग्रुपां घालतात ते जितली ग्रुपां घालतले कोणीच तर दाखयतले ते रोखडे ताबडतोब एक्शन घेतले आनी आमी तेजे वांगडी आसात आनी आमी ताका सदां सपोर्ट करतले बरें काम करपा खातीर आनी नितळ काम करपा खातीर आनी दिपालीबाईक हांव अनेक फावटी कॉंग्रेच्युलेशन करता तुज्या हातीन बरी काम जावची आज हांगा हाजीर आशिल्ले आमचे सगळे वांगडी आनी सर डेप्युटी सीओ एक्स आनी एक्स म्हणपाकूच येना कित्याक सर आमचे भितर आमची सामकी घरचीचे जाल्यात आनी कितें सर नासतना आमचे कडेन कांय जावपा न्ही अशें पूण आतां आमचे वांगडी कावन्सिलरांनी म्हाका अनअपोज निवडून दिल्ले बगर हांव सगळ्याचे आभारी आसा आनी सगळे म्हजी वाड्यावयले सगळे हे भुरग्यांनी म्हाजे खातीर खूब त्रास घेतल्या आनी तांचे खातीर हांव कितें करपा खातीर हें पद म्हाका मेळ्ळें अशें दिसता देवा कडल्यान आनी इतलें आनी सगळी म्हाजी बाकीची सगळी प्रेस सगळ्यांचे हांव आभारी आसा आनी म्हाजी स्टाफ सगळे बाकीची कावन्सिलर सगळ्यांक घेवन हांव एकवटान काम करतलें पयलीं कितें जालें तें सगळें विसरून पूण आतां अनअपोज आनी हे ऑपोजिशन बी अशें कांय ना सगळ्याची कामां हांव करतलें आनी केपेचें डेव्हलपमेंट करपाक म्हाजी हांव पयलींच चेअरपर्सन जाल्ले कारण म्हाका सगळ्यांच येवची ना पूण म्हजी सिनियर आसा ते एक्स चेअरपर्सनांनी कामां केल्यात सगळीं कामां करपा तिकाय बीन 3 वर्सां सगळीं कामां शक्य जायना बाकीची कामां हांव करतलें अशें हांव तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दिता आज नवीन निर्वाचित आमचे नगराध्यक्ष बाय दिपाली नायक जाल्ले आसा सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी जशें आमचो एक ग्रूप आनी त्या प्रमाणे पयलीं आमची जेन्ना ह्या टायमार पयलीं नगराध्यक्ष म्हणून बाय सुशीला शिरवयकर आसली आनी तिणें आतां सगळ्यांच्या म्हणजे जशें आमचें उलोवप जाल्लें त्या प्रमाणे आपलो कार्यकाळ जाले उपरांत तिणी स्वकुशीन म्हणटा अशें आपलें पद रिक्त करून खाली करून आयज आमचे बाय दिपालीक दिल्लें आसा म्हणजे आमचो एक ग्रूप जे जसो सुरवातीक जो घडिल्लो त्या प्रमाणे आयज भाजपाच्या म्हणजे समर्थाक म्हळ्यार सपोर्टांनी घडलेलो आसा आनी आयज बाय दिपालीक दुसऱ्यांदा कौन्सिलर आसा आज ती नगराध्यक्ष जाता हांव शुभेच्छा दिता आसतना आयज काम कार्य करता आसतना सगळ्यांनी एकवटान युनिटीन काम करतली सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें काम करतली आनी आयज जी युनिटी म्हणटा अशी आयज कांय दवरले आसात आयज बिनविरोध तुजी निवड जाल्ली आसा आयज कोणीच 13 कौन्सिलर आसा तेणी कोणीच अर्ज न हे करता सगळ्यांनी बिनविरोध निवड जाल्ली आसा जशी सुरवातीक जाल्ली त्याच प्रमाणे आतांय जाल्ली आसा म्हणटकीच जे एक मतांनी एक युनिटी म्हणटा अशें केपेचें जें काम जाल्लें आसा आनी उरलेलें काम जें व्हरपा खातीर बाय दिपाली आपल्या सगळ्या नगरसेवकांक कॉन्फिडन्साक घेवन तांकां विश्वासाक घेवन फुडलें काम करतली तिका आनीक पण शुभेच्छा दिता आनी आयज आनीक पण उमेद दिसता की
भाजपाचे पॅनल म्हणजे भाजप सपोर्टेड पॅनल अशें म्हणून आयज आमचे केपें नगरपालिकेचेर आज परत एक फावटी आमची बाय दिपाली जाल्ली आसात आनी सगळ्या नगरसेवकांक हांव आनी एक फावटी शाबासकी दिता परवी दिता आदले नगराध्यक्ष आनी बाकी सगळे कावन्सिलर हांकां परवी दिता की तुमी सगळ्यांनी एक मतांनी एक जुटीन रावले आनी केपेंचे उदरगत करपा खातीर एक मतांनी बाय दिपाली निवडून दिला सगळ्यांक निवडून